हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? हाय न्हू सगळी बरी? आम्ही आहे बरी. सो हांव उठले 7:30 सकाळी आनी मनापणाने व्लॉग केलो. तुमकां सांगता हांव तोंड धुता आनी मेळटा म्हणून. सो गायज हांवें सकाळ फुडें व्लॉग कमेंट केलो मोन्यापणान चोयला न्हू, तेजेर वॉयस ओवर घालतले. आनी आतां बाबा इस्कॉला पावून येयला, आतां च्या पिता. च्या नाक म्हाका डेट्सूय हातो दोन हांव मागीर डेट्स हाडटलें, ओट्स हाडटलें. आतां वयता मांयगेर वयता हांव, कित्याक मांयगेर हें दिवपा जाय, भात काचो दिवपा जाय. पयर आमगे सोयरी येयलो न्हू, सो तेणी आमकां भात काडलोलें. सो तेणी आमकां भात दिलो न्हू, सो ते मांयक थोडें दिता कित्याक मांयगे फेवरेट भात. सो मांयक भात दिता. आनी मोला हांवें शॉपिंग सेंटरान वयता, मातशें फ्रुट्स आनी पेरां बी हाडटा मातशें खावपा, फ्रुट्स काबार जालो. सो थिंग वयतलें. सो शेअर कोता म्हळ्यार सकाळ फुडें आयज व्लॉग कमेंट कोतो म्हळ्यार, कित्याक नाजाल्यार कांय आसना न्हू हें जावपाक घालपाकूय बी म्हणून. आनी थँक्यू वन्स अगेन खूब जाणांनी मेसेज घायला टेक केअर म्हणून. वय ह्या दिसांनी सांगूंक जायना केन्ना तुका कितें जाय तें. आनी म्हण तूं सारकें बी आहा जाल्यार दुसरो येवन तुका मारून वयता. सो तें हांवें नोट केला. सो तेका लागून व्हेरी केअरफूल रावा तुमी बी. आतां डेट्स खाता, कानांतली घालता आनी मागीर मेळटा. ओके, तुमकां दाखोवन आसलो न्हू चोय चोय मिस्टू आहा. मातशें इम्प्रूवमेंट कशें आमकां दिसलोलें इंजेक्शन मारून मागीर चोल्लेलें तें. पूण आयज तेका एके सायडीच्यान चलोंक साप जायना, पडटा एक सायडीच्यान, पांयांक जेतू ना. काल मेडिसीन घायलेलें, सकाळीं मेडिसीन घायला. सो इम्प्रूवमेंट कांय दिसना. चोवया कशें कितें तें. चलोंक जायना, तेका उबारून हाडून अशी दवरला. मातशें चोवया तितू टायम लागोता. आनी गायज वोसोन येयली बरे भाशेन. मांय फुडें गेलोली मांयक तें खावपा दिवपा, कांय शूट करूं ना. ओके, आनी मागीर शॉपिंग सेंटरान केकी हाडले, दोन हाय ते जाल्यार धाकटे. व्हर लोली हे हाडलेले. सो गायज हांवें तोर हाडलोली, 3 हाडलोली, एकूच शीर काडलें तोरांची. आनी हेची भाजी केल्या, पालक हाडलोली, पालक हाडलोली, इल्लीशी जाली, हाडी बोर जालोली. आनी माणक्याची मोठी काल हाडलोली त्यो माणक्यो, घ्या मोठी कोता. आनी बाब हेवता तेशी. हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळीं कशी हाय तुमी? हाय न्हू सगळीं बरी? आमी हाय सगळीं बरी. आज जाले 9:30, 9:35 जाले. आयज येवपा मातशें लेट जालो घरा, कित्याक बाबा पावयलो आनी तेजे उपरांत मामीक न्हू रिट्रीटाक गेला. आयज फ्रायडे, सो ती राय गेल्या रितीरा. सो तेका लागोन ती एक बसी कोण पावयली आनी मातशें काम आसलोलें, सो तेका एक बस चुकोवली मातशें. सो एक बस चुकयली तेका, मागीर दुसरी बसी मागीर रावलें हांव तेगी बस येवसर. मागीर मेळना जाल्यार म्हळ्यार मागीर येवपाक घरा चड लेट जात जाल्यार मागीर मेवली ती. सो ती गेली, मागीर हांव येयलें घरा. आतां डॅडी ना, डॅडी गेला लायटी बील हांवें ऑनलायनू भरता हांव, दोन थिंगाचें बी ऑनलायन भरता आनी हिंगाचें सीसीले भरता ऑनलायन. पूण उदका बील न्हू तें स्कॅनर न्हू तो दिश्टी डार्क कसो येता उदका बिला स्कॅनर, तो स्कॅनूय जायना केन्ना. मागीर तो सकयल पसऱ्यार आमगे थिंग भरताय. सो थिंगा गेला डॅडी भरपा पसऱ्याचेर. आनी आयज ब्रेकफास्ट करतलें. काल आमी शॉपिंग सेंटराक गेलो न्हू, थिंगा म्हाका ओट्स मेळना तसले, म्हाका जाय तसले मेळना. सिमिलर आहलोले बट न्हू ते हें कशें मोटे, म्हाका लायक ना तोले. सो मामी म्हणून तुगे नॉर्मल तुका जाय तसलेच ओट्स जाय ते ऑनलायन ऑर्डर कर म्हणून लागली. सो हांव ऑनलायन ऑर्डर करतलें. आनी आतां पराठा आहा ब्रेकफास्टाक. आनी काल शाकोती केलेली आडमासाची बीफची शाकोती, सो ती आहा. आनी पराठा मामी सांगला म्हाका पराठा आहा ते, नाजाल्यार ब्रेड ऑर खूंय जाय जाल्यार. ब्रेड नाका म्हणल्यार पराठा खातलें कोतो म्हणल्यार. आतां चोयता हांव पराठा करपाक. तेजे पयलीं म्हणल्यार ब्लॉग कमेंट कोता, नाजाल्यार म्हाका न्हू सारकें टेंशन जाता कितें घालता काय. आनी काल न्हू येयलो जाल्यार कमेंट येयलो, रश टू द हॉस्पिटल, कित्याक घालता तुमी, रश कांय करूं ना न्हू. बट इट वॉज रश ओन्ली डियर. आमी सारकी
बेश्टी कोण चलो जायना जालें तो ब्लॉग आख्खो सारको ब्लॉग चोयला जाल्यार तुवें चोयला आसतलें रस्त्याचेर मामी सांगत तेन्ना आयकलां आसतलें तें सारकें की मामी म्हणटा ते कडेन चलोंक जायना तें आपूण येयना म्हणटा मग सो आमी तेका पयलीं दोतोरागेर व्हरना आसतना तेका वखदां ट्राय केलोली म्हणल्यार दोतोराक सांगलोलें अशें अशें आहा सो दोतोरान वखदां दिलोलीं तेका बरोवन ती तेका बरी पडना जाल्यार तेका आडमळलोलें चड जालें जाल्यारूच सो काल पळयतकीर सारकें चड जालें सो तेका लागून आमी झुप्पा झप गेले आनी झुप करून तेका व्हेलां हॉस्पिटलाक नाजाल्यार तेका आमी तेका हॉस्पिटलाक व्हरना आहलोलें आमी तेका दोतोरा हाडटालीं घरा आनी तेगे चोयतालें तेका दोतोर दुसरो दोतोर येतालो सो तेका बरें पडोना तें सो तेका रशूच कशें आहलो तेका आमी बेगीन दोतोरागेर व्हरोन मागीर हाडलें मागीर चल्लें तें त्या दिसा तेका इंजेक्शन बरें पडोन तें चल्लें पण काल आनी आयज न्हू चलोंक कुस्तार कोता जायना चलोंक एक सायडीच्यान पडटा सो तो पावो आहा न्हू एक सायडीच्यान तो चलोंक साप जायना ते कडेन पडटा तें सो इट वॉज अ रश टू हॉस्पिटल ओली आनी सकयल कितें कमेंट आहा तें हांव नको तें हांव कांय म्हणना सो इट वॉज अ रश ओली आनी सेकेंड थींग आसता तें आमगे यूट्यूब विडियोजांचेर कितें न्हू आमी इंट्रस्टींग कितें टायटल घालीत जाल्यार आमकां न्हू हें आसता लोक चोवपा येता सो इट वॉज इंट्रस्टींगूय घालचें पडटा आतां डेली ब्लॉग घालचें कोण चोवपा येना अशें सो एक पाटी हांव बी डिफरंट टायटल्स घालूंक ट्राय कोता इंट्रस्टींग टायटल्स घालूंक ट्राय कोता सो दॅट व्ह्युअर्स चोवंक विडियो असो कितें चोवपाक अशें पूण म्हाजें डेली हांव सद्दां डेली ब्लॉग्स घालता आनी म्हाजें तितूलें बी केन्ना इंट्रस्टींग आसा केन्ना टायटल्स आसा कितें खरें आहा तें ब्लॉगान कितें न्हू जाल्यार तेंच हांव ट्राय कोता रियलानूय दाखोवपा तुमकां सो हें आहलो म्हाका तुमकां सांगोंक जाय आहलोलें आनी आतां हांव वयता गेलो ब्रेकफास्ट करपा पराठा वीथ मासा कोडी काल हांवें राती हांव जेवना हांवें जस्ट मास हायलें आनी चॉप्स हाडलो न्हू ते तशें आहाचे हांव ना कोण सिसिला हा चांगलो सकाळ वयचे पयलीं तें हायनासतना गेलें तोरा शिरो एकूच तोर घातलोलें हांवें तिसरें आतां तोर खंयच्यान हाडली खंय आयज मामेन म्हळ्यार पणजे गेलो न्हू थिंगसान हाडल्या म्हळ्यार तेका सो येस हें जालें म्हाका सांगो जाय आहलोलें आवोकाडो हाडलो काल हांवें आयस्क्रीम बी हाडली बट न्हू थंय न्हू सारको ओरियो आहा तोन्नो आहा काडला फ्रिजी मारलो तो मागीर जात तेन्ना म्हणल्यार कोत्तोलें आयस्क्रीमूय हाडून फ्रिजीनूच दवरलें बाबान कांय दिवना तें थंडी जात न्हू तेका लागून आवोकाडो ज्युसा बाराबर थोडी दितोलें सेपरेट दिवपाक सो आतां ब्रेकफास्ट करता गरम करता पराठा बी आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके मागीर पराठा बरें घी आनी भाजी तोंड आनी विथ दॅट शाकोती ओके बीफ शाकोती केलेली आडमासाची आनी आतां ब्रेकफास्ट करता आनी मागीर मेळटा गायज मागीर शूट आहलोलें जालें शूट मागीर कंप्लीट मायक चोयता रिसर्च केलोलो मायक हांवें मारुगा घेवपा भायर म्हाका नाका आतां जाल्यार मिस्टी रडटालें कशें दिसलें म्हारोग घेवंक प्रॉब्लम ना 2 पाटी म्हारोग घेवन काल बाबान केलें तें खंयच्यान मागीर माय केलो आनी मिस्टू भायले आवाज बसलो मिस्टू माय केलो आनी ते बालदी व्हरोन उडयला ती धाकटे आयशल तूं म्हणटली तेजी बोगले कित्याक दोताय तुगे मायक म्हणटली थोडी हांवें ती तेजी बोगले दवरून ना ते हांवें ते बॉक्सान दवरलोलो तो केन्ना कोदेलीच चडलो ते बॉक्स काडलें आनी ओपन केलें आनी मागे मिस्टेक ती तेजे हाती कडेन दवरूंक उपकारना आहलो मागे मिस्टेक हांव एक्सेप्ट करता ना न्हू हांव तेका जायना चलोंक तशें चलता सकाळचें जाल्यार सापूच जायना ते कडेन चलपाक आतां तरी मातशें चलोन येयला हे सायडीचे रडटाले येवपाक हाडली तेका इशी आनी चोया आयचो डे शेअर करतलें आयज कांय रांदपा नाका काल आमोटीक केलो तें हा मासा कडी हा शीत रांदलो हा मामी कांय नाका आतां मिड मॉर्निंग स्नॅक हो पळय हो खाता ऑरेंज हाडलें वेरी गूड फॉर स्कीन विटामीन सी न्हू सो तेका लागून चोवया कशें कितें जाता तें मेळटा तुमकां मागीर ओके आतां एडीट करता अपलोड घालता आनी मागीर मेळटा
कळ्या ती जी हे रे गुड्डी रे माझा आळली दिसता जरीन तेका पिंक आणि गुड्डी अशी दोला आणि स्कूटरीक सायकली आपल्याला सगळे घुसपयला आणि आता काढ आता काढू जायना सगळे घुसपयला आता कातरून पाहिजे सो इथं मागीर कातूत ते आणि मातशें एडिटींग करता आयच्या ब्लॉगाचो मागीर मेळटा ओके.